सांग. पळय आमी लास्ट 2 वर्सां जाले ही लढाई मारता बंधाऱ्याची. तो बंधारे 400 कोटीचो जावन आसा आनी तो जेन्ना आमी तितून स्टडी केली ते बंधाऱ्याक सगळे इलिगलिटीज आशिल्ले, तेंचे कडेन कसली परमिशन नाशिल्ली आनी जे आमी RTI घालताले तेजे आजून पर्यंत टील डेट आमकां डॉक्युमेंट्स मेळना, गव्हर्मेंट आमकां दिवपाक रेडीच ना. कित्याक तेणी आमकां रिप्लाय केला जे आमचे मेन आशिल्ले डॉक्युमेंट्स आमचे कडेन सगळे आसा, सगळे एविडन्स आसा, सो तेणी आमकां केन्नाच दिलें ना. म्हणून लास्ट कितें जालें, तेणी फर्स्ट टायम जेन्ना चालू केलो 2 वर्सां पयलीं तेन्ना तेंचं आमी बंद उडयलें. तांकां सांगलें, रिक्वेस्ट केलें लोकां प्रेजेंटेशन ताका लोकां विश्वासाक घे आनी हें करा म्हणून. कित्याक आमचे थंय भाटां आसा, देवळां आसा, बाकीचीं घरां आसा, सगळें आसा. सो जेन्ना आमी तें सगळें स्टडी केलें जाल्यार हे मॅक्झिमम जागा बुडपाची. आतां कोणा जागा बुडटली, खंयची जागा बुडटली, तुमी सांगात न्हू लोकांक कसली जागा बुडटली ती. थंय आमचे गणपती विसर्जन आसा, अशे खूब इश्यू जाले. मागीर आमी ते आतां 2 वर्सां लास्ट फ्रस्ट्रेट जावन आमी ते आंदोलनाक बसले. कित्याक तेणी चालू केलें सकयल गणपाचें आमगेले हितून आमचे देवस्थाना हितून. सो तेणी आतां कितें केलां, NOC एकट्याले घेतल्या चौगुले म्हणटा ती कंपनीची आनी खणटा बोलते कडेन. तांकां तें पसून खबर ना खंयचे कोण खंयचे तूं आपूण आमी खणटात आनी कितें. सो हे सगळें आमी हें करूनच मागीर सगळें कितें म्हणटा तें फ्रस्ट्रेट जावन मागीर आमी आंदोलनाक बसले. आतां कशें आसा, आमदार येवपाक जाय, आमदार येयंकच ना. आमचो गणेश भाऊ आसा तो येयंकच ना. आमी कितें करपाचें. लास्ट मागीर आमकां हो स्टेप घेवपा पडलो की आमकां आमचे हितून विधानसभे वचून तें आमकां हें मांडपाक पडलें. सो हितून तशें आमी कितें प्रॉपर्टी डॅमेज करपाक ना आनी कसलें एक वायलंट करपाक आमी गेले नाशिल्ले. तुम्ही भाजपाचे कार्यकर्ते खबर आसा आमी कोणा कार्यकर्ते कशें कितें आसता. आमी ओपनली रावले कडेन आसा. आमी खंय पयलीं पळय केन्ना केलें ना. खंय रावल्या त्या कान रावल्या आनी सांग जिद्दीन रावले कडेन आसा. पूण एक खरें वायट दिसलें काल CMान पसून एक तो वर्ड यूज केलो टॅररिस्ट म्हणून, मेंटेलिटीचे लोक म्हणून. सो हें आयकोपाक खरें वायट दिसलें. कित्याक आमी थंय कितें गन घेवन गेले नाशिल्ले, कितें बॉम्ब घेवन गेले नाशिल्ले. आमी एक खाली पेपर घेवन गेल्लो आनी तो दाखयला, 1-2 मिनटां दाखयला आनी आमकां मागीर भायर काडलें. आता इतलें जावन आतां आंदोलन जो पर्यंत आमकां बंधारो स्क्रॅप जायना आमकां तेंगेलें प्रेजेंटेशन नाका म्हणून आमी ऑलरेडी तेंकां सगळे 8 डिपार्टमेंटां इन्क्लुडींग CMा पसून आमी लेटर रिटर्न दिले कडेन आसा की आमकां हें तुमगे प्रेजेंटेशन नाका आनी कांयच नाका म्हणून. आनी तुमचे बाकीचे कसलो प्रोजेक्ट आसा तो थंय नाकाच म्हणून WITचे. कित्याक WITचे आमकां विश्वास ना. कित्याक तेणी पयलीं आमकां सांगलें 30 MLD म्हणून, मागीर 50 म्हणून सांगलें आनी पयर तेणी आमी लेटर केला 60 MLD म्हणून. हो कोटी कितलो आशिल्लो कोटीचो जो तेजो कॉस्ट आशिल्लो 280 आशिल्लो. मागीर थोड्या दिसांनी आयकलें सरान जेन्ना तितून स्टडी केली तो 400 कोटी म्हणून. म्हणल्यार हे सगळे फ्रॉड आसले कडेन आनी आमकां तेंचे विश्वास उरले ना WITचे. कित्याक ते फाल्यां कितेंय करूं शकता थंय. सो आमकां जो पर्यंत हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जायना टोटली तो पर्यंत आमी फाटीं सरपाना. कित्याक हेचे पयलीं आमी फर्स्ट टायम जेन्ना गेल्ले प्रोजेक्ट हो बंद जालो तेन्ना आमकां मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लें की हो प्रोजेक्ट म्हणटा तो मिरवागां जावपाच ना आनी तेणी सातेरी देवाच्यान घेवन शपथ घेवन सांगले कडेन आसा. आनी तो प्रोजेक्ट थंय बसना हेंय तेणें सांगले कडेन आसा. तेन्ना आमी कितें जालें, एक ट्रस्ट आशिल्लो आनी एक ओरली आयकलें आनी आमी थंय त्रासां पडले. सेकेंड टायमूय तेंच जालें. आतां थर्ड टायम जाल्यार आमी ना, आमी जो पर्यंत आमकां स्क्रॅप लेटर मेळना तो पर्यंत आमी थंयचं आंदोलन उठपाना. आनी हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता की तुमी जाता तितले बेगीन हो स्क्रॅप करात आनी हें सगळें काबार करून उडयात. सुभाषान सातेरी शपथ घेवन सांगलेली हो प्रोजेक्ट म्हणटा मिरवागां येवपाना म्हणून. आमी गेल्ले, आमचो एक फोंडल्याचो गांव आसा, फोंडल्याचो एक गांव आसा. आमी जे 10 जाण आसा, तुमी कोणाक विचारपाक शकता फोंडल्या म्हणटे. तितून हांव गेल्लो, ताका विचारलें सर हो प्रोजेक्ट तुमी कॅन्सल केलो न्हू, हो शिफ्ट कित्याक केलो. तेणी सांगलेलो हो जो प्रोजेक्ट आतां जो एक्जिस्टींग चालू आसा थंय म्हणपाला एलिमेंट बसना. सगळे आशिल्ले, CA आशिल्ले, तेंगे सगळे इंजिनियर्स आशिल्ले, सगळे ऑफिसर आशिल्ले. कोणी शपथ घेतलेली? सुभाष शिरोडकरान. सुभाष शिरोडकर देवा कडेन उलोवंक लागलो. हय, तेणी शपथ घेवन सांगलो मिरवागां म्हणटा प्रोजेक्ट येना म्हणून. तुमी कोणाक विचारपाक शकता आमच्या गांवचे. हांव तुमकां दिता थंय कोण कोण गेले ते हांव सांगता न्ही. ते देवा शपथ घेतली म्हणटकीर कोणाकच बिलीव जाता न्हू आनी हें जावन. पूण आमगे ती ग्रेट मिस्टेक जाली की आमी ते इन रिटर्न घेतला म्हणून. पयर आमी तशेंच WIT मोर्चा घेवन गेले आमी चिंतूनच गेल्ले कितें आसा तें रिटर्नूच घेवन येता म्हणून. सो तेणी रिटर्न आमी ते खड्डीचे मारलेले इलिगल 2 कडेन आनी आतां जो एक्जिस्टींग आसा ते दोनूय पुरोवपाचे तेणी आमकां रिटर्न दिले कडेन आसा. केन्ना दिल्ले? लास्ट मंडे. आयज 1 वीक जावन गेलो, तेंगे हाजो पत्तोच ना. फोन केल्यार सांगता कोण हो आयकना, कोण तो आयकना, असली सगळी काणी सांगत आसा. आतां हें करपाचें कितें आमी? रिटर्न दिवन समज तुमी आमकां हें करनात, तुमचें काम हें करिनात जाल्यार कितें करपाचें? ओके.